FP Live. नमस्कार. हांगा आयजच्या मेगा मेडिकल कॅम्प सालिगांव मतदारसंघ आणि माझो बरो मित्र हांवें धडधडाडीचे सालिगांव मतदारसंघाचे आमदार बाब केदार नायक आयज हेंचे इनिशिएटीव आनी हेंचे एक डिमांड आशिल्लो की पयलो आमच्या मतदारसंघात कॅम्प जावचो आनी म्हणूनच आमचो प्रयत्न आशिल्लो की बेगिना बेगीन सालिगांव मतदारसंघात हो मेगा कॅम्प दवरपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. हांगा उपस्थित आमचो डीन डॉक्टर बांदेकर, डॉक्टर रूपा आमचे डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेस, डॉक्टर आयडा, डॉक्टर प्राजक्ता, मागीर रेश्मा बांदोडकर आमचे सरपंच, ZBB बांदोडकरूच आसा दिसता म्हाका, मेन तिजो मिस्टर सॉरी म्हाका खबर नाशिल्ली. आनी हांगा उपस्थित सगळे सरपंच पंच आमचे डॉक्टर्स जे मुद्दम आयल्या, आमचो PHCचो हांगासरले आयिल्ले आयज टेक्निकल आमचे MTS पासून आमचो नर्सिंग स्टाफ आनी बाकी सगळे एलायड सर्विसीसाचे आमचे सगळे पत्रकार भाव. हांव चड वेळ घेना, मातसो वेळ जालो म्हाका आयज. एक म्हणजे कितें आहा की आयज बाब केदार नायक हेंचे पयलींच्यान मागणी आशिल्ली आनी म्हाका याद आहा की तेंचे जेन्ना इलेक्शन आशिल्लें आनी ते ह्या भारतीय जनता पक्षान पयलेचे सक्रीय अशे कार्यकर्ते. हांव सदां आमचे दत्ता कोलकरचे आमचे कोर कमिटीचे मेंबर आसा, सदां तेंचे बद्दल इतली स्तुती करतले की तिकेट गावल्यार म्हणजे ते केदाराकूच गावूंक जाय आनी ह्या तरेचो एक व्यक्तिमत्व आमकां फुडें ताका निवडून हाडून आमदार करपाची गरज आहा. एक लक्षण आमी घेवंक जाय की आयज हो मेडिकल कॅम्प कित्याक आमी आयोजीत करता. हांवें तांकां आश्वासन दिल्लें आसा. लोक म्हणटले बाबा हांव जेन्ना जेन्ना सगळे कडेन वयता त्या मतदारसंघाची गरज कितें आहा. हांगा गरज हे आयजची न्हू, हे गेले इतले वर्सां आमी पळयता की आयज आमी एक कांदोलीचे एक हेल्थ सेंटराचेर आमी म्हणटा संख्या वाडोवंक ना पूण संख्या वाडून तेजे त्रिप्पट जाल्ले आसा. पूण हांगा सालिगांव मतदारसंघात ताका तेच म्हणटालो भितर येवपाचे पयलीं पयर मुख्यमंत्री कडेन म्हाजी चर्चा जाली की GSIDCन कांय गोश्टी करपाची गरज आहा आनी GSIDCच्या माध्यमांतल्यान कांय प्रकल्प आनी आरोग्याचें खातें जें आहा हेजे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर जेन्ना मनोहर बाब पर्रीकर आशिल्ले, म्हाजे वडील जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले, हे दोगांनी GSIDCच्या माध्यमांतल्यान बऱ्यापैकी इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें करपाचो तेणी प्रयत्न केल्लो आनी मेंटेनन्स बी तेच करतले. आनी हांगा प्रोविदोरियाची जमीन हांव आयकून हांव थकला एक्चुअली सद्या, पूण ताका हांवें सांगलां की हे मेगा कॅम्प जातकूच मुख्यमंत्री कडेन फाल्यां 24 तारखेक जेन्ना विधानसभा चालू जाता प्रोविदोरिया आनी इतर मंत्री जे कोण कॉर्डिनेट करपाक जाय तेंचे कडेन आमी बसून ती जमीन जी आहा, म्हाका याद आहा की एक जमीन जी आयडेंटिफाय केल्ली त्या जमनीचेर ह्या केदार बाबाच्या इलेक्शनाचे पयलीं आमकां कसलेय परिस्थितीन ते PHC उबें करपाची गरज आहा आनी बेडीड उबें PHC करपाक कांयच हरकत ना. थोड्या प्रमाणान बेड आसल्यार आमी जेन्ना बेडीड PHC आमी म्हणटा केन्ना केन्ना जस्टिफिकेशन आमी करता की हांगाच नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आमकां लागीं आहा, पूण नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट लागीं आसलें म्हणून जायना. एमर्जन्सी गांवांत जर जाली, मतदारसंघात जाली तर आमकां वेगळ्या तरेन पेशंटाक योग्य तरेचे ट्रिटमेंट दिवपाची गरज आहा. आयज तुमकां सांगपाक म्हाका एक अभिमान दिसता की ह्या पक्षाचो एक मंत्री, एक कार्यकर्तो, हांव मंत्री म्हणना, खंयी गेल्यार हांव एक कार्यकर्तो म्हणटा. आयज आमचे मदीं बाय फ्रजेल अरावजो आहा, तिच्या बरोबर गीता देशमुख आहा, तिच्या बरोबर आमचो बाब आकीब आहा. आनी आयज तिणें म्हाका सांगलें तूं चड लक्ष एका जागेचेर दिवपाचे ऐवजी आमी सगळे आमचे आमदार, सगळे आमच्या लोकांक, गोंयचे जनतेक आमी वेगळे तरेन आउटरीचाच्या माध्यमांतल्यान आमी हेल्थ केअर पावोवपाचो प्रयत्न आमी करपाक जाय. मागीर तिच्या माध्यमांतल्यान आमी एक एक करून आमी घेतले. आयज तुमी एक लक्षांत घ्या, सालिगांव मतदारसंघ आसूं काय म्हाजो सत्तरीचो भाग आसूं काय आयज कांदोलीचो आसूं, आमचो कलंगूटचो आसूं, आयज डीन हांगा आयल्या, आयज आमची बाय रुपा आयल्या. आयज सॅटर्डे सुटी आसली तरी बी आयज सॅटर्डे संडे प्रत्येक मतदारसंघात आमची आयडा डॉक्टर आयिल्ले आसा डीन. आनी आमी प्रत्येक मतदारसंघात वचून आमी वेगळे तरेन लोकांक योग्य तरेचे हेल्थ केअर पावोवपाचो आमी प्रयत्न करता. तुमकां परत सांगता, तुमी आयकले आसतलें म्हाजें भाशण, परत परत तुमी म्हणटले वो काल आमी लंग कॅन्सर स्क्रिनिंगाचे आमी आयज एस्ट्राझेनिका कडेन टायप केल्ले आसा. कॉन्फिडेन्शियलिटी प्रायसींग म्हणजे जे सामान्य मनशाक 100 रुपयाक आमकां सरकाराक आमकां ड्रग्स गावता
ते आमी कॉन्फिडेन्शियली प्रायसींग कित्याक फुडें करता, कारण तेज्या माध्यमांतल्यान 100 रुपयाचे तेच ड्रग आमकां 40 रुपयाक गावतले, म्हणजे आनी लोकांक आमी तेजी सेवा करपाक शकता आनी लोकांक ताका योग्य तरेचे लायफ सेवींग ड्रग्स लोकांचे कडेन आमी पावोवपाक शकता आनी बऱ्यापैकी ट्रिटमेंट आमी लोकां खातीर दिवंक शकता. सालिगांवचें हें स्वप्न, बाब केदाराचें एक हेल्थ सेंटर आनी प्रायमरी हेल्थ सेंटर, ते प्रायमरी हेल्थ सेंटर म्हणूं शकना, ताका कम्युनिटी हेल्थ सेंटरचेच दर्जो दिवचो पडटलो. तशेंच आयज थंय आमी कंप्लिशनाक आमी प्रयत्न करता की बेगिना बेगीन कलंगूट मतदारसंघान बी तेंचो इन्फ्रास्ट्रक्चर बेगिना बेगीन कंप्लीट जावंक जाय. तुमकां एक सांगता की म्हाज्या स्वताच्या घरान, हांव ते डॉक्टर रुपा कडेन उलयतालो, म्हाज्या स्वताच्या घरान जे म्हाजे लायफान जे म्हाजे अनुभव जाले, आनी हांव काल डॉक्टर कडेन उलयतालो, हेमोफिलिया पेशंटा खातीर आमी आतां फ्री आमी ट्रिटमेंट आनी फ्री इंजेक्शन दितात. 10 पेशंट आसूं 20 पेशंट आसूं, पूण ते आमचे गोंयचे भुरगे, गोंयचे पेशंट, तेंचेर सरकाराची जबाबदारी आहा. खंयचे बजेटांतले वेगळे हेडांतल्यान पयशे कमी करून आरोग्याचे आमी लोकांचे सांबाळपाचे आनी आरोग्य कवच आमी सदां आमी पुजेक जेन्ना बसता, आमी जेन्ना चर्चान वयता, आमी देवाक मागता की देवाचो आमचेर परिपूर्ण आशिर्वाद आसचो आनी आमचो ते देवाचो आशिर्वाद आसल्यार आमी खुबशे बरे गोश्टी करूं शकता. त्याच तरेन आमकां दिसता की वेगळ्या तरेन आमी लोकांचे भोवती एक आरोग्य कवच आनी एक वेगळ्या तरेचें एक कवच, म्हणजे लोकांची एक आरोग्य सुरक्षा आनी सुरक्षीत लोक उरचे, लोकांचे जीवन सुरक्षीत उरचे म्हणून पयर मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करतना 100 एम्ब्युलन्स हांवें मागल्या. म्हणजे आमच्या प्रत्येक मतदारसंघान न्हू ते 7 मिनटां भितर एम्ब्युलन्स थंय पावतली आनी त्या मनशाक जर गरज पडल्यार ते ताका योग्य तरेन ताका ट्रिटमेंट दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. नवीन एक इंजेक्शन म्हाज्या मनान आहा तें रिइंट्रोड्यूस करपाक. हांव जेन्ना पयलीं मंत्री जालो, एक्सिडेंट केसीसाक डील करपाक आमचे हायवेचेर जे एम्ब्युलन्सीस आसा, नोवो 7 इंजेक्शन ताका 1 लाख काय 70,000 रुपया पडटा, ते परत एकदां आमच्या एम्ब्युलन्सीचेर आमी नोवो 7 फॅक्टर 7 म्हणटा ताका, ते ब्लड व्हांवता ताका ते एक कंट्रोलान हाडपाक, म्हणजे टू प्रिवेंट ब्लड लॉस, नोवो 7चे इंजेक्शन आमी परत एकदां एम्ब्युलन्साचेर इंट्रोड्यूस करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. तुमी सगळे महिला जे हांगा आसा, केन्ना केन्ना आमी म्हणटा की महिला ब्रेस्ट कॅन्सर वाड जाल्या, ब्रेस्ट कॅन्सरा खातीर 4.5 लाखाचे इंजेक्शन्स आमी इंट्रोड्यूस केल्या. आमचे लोकांचे जीवन हे सरकाराक म्हत्वाचें आहा. आयज आमी पळयता की केन्ना केन्ना आमी वेगळे तरेचे आमी रिसर्च करपाक आमी फुडें वयता, पूण त्याच बरोबर हांवें डॉक्टरांक बी सांगलेलें आसा, डॉक्टरांची आमकां गरज आहा. कित्याक डॉक्टर ज्या तरेची काम करता तेंच्या बी जिवनान जर कितें तरी बरें जावंक जाय तर सरकारान वेगळे तरेचे इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाक जाय. सेंटर ऑफ एक्सलन्स म्हणून नवो कन्सेप्ट, म्हणजे अमित महादेव मुंबयचो तेजें काम आमी ऑलरेडी चालू केल्लें आसा. ट्युमर जर आयज जाले ब्रेनान जाले तर ते ट्युमर आयज एंडोस्कोपिकली आमी ते ट्रीट करूं शकता. स्कल ओपन न करता ताका एंडोस्कोपिकली, नाकांतल्यान एंडोस्कोपिकली आमी वेगळे तरेन आमी आमच्या पेशंटाक योग्य तरेचे ट्रिटमेंट आमी करूं शकता. आयज आनी एक आहा की ल्हान भुरग्यांची परिस्थिती. आयज ते ल्हान भुरगे जे जल्माक येता तेंच्या खातीर PNRC पेडियाट्रिक न्यूरो रिहॅब सेंटर आमी परत एकदां रिवायव वेगळे तरेन आमी आयज करपाचो आमी फुडाकार घेतला. आनी आयज तुमी पळयता आनी तुमी मान्य करतले की गांवान आयज पर्यंत, हांव काल कोणाक सांगतलो की महिला जर चली जर असली तर त्या चलीक जर डिफॉर्मिटी बाय बर्थ असल्यार गांवच्या लोकांक, आनी कित्याक गांवच्या लोकांक आमी आयज अर्बन एरियान बी पळयल्यार तिका केन्ना फुडें हाडिना. आयज तिका ते लिपोवन दवरता, तांकां दिसता की घरान कितें तरी वायट कितें तरी आसतलें वयल्यान म्हणून आमी तिका फुडें हाडिना, तिचें ट्रिटमेंट बी योग्य तरेन जायना. म्हाज्या मतदारसंघान पळयल्यार तिका कुशीक काडून दवरता. हांव मनीस चुली कडेन पावपी मनीस, हांव कसोय दिसलो म्हणून तसो ना तो. हांव गांवान जो भोंवता, हांव गरीब मनशाचे चुली कडेन पावन हांव म्हायती काडटा की बाबा तिचे गरज कितें आहा ती. आनी म्हणूनच आयज आमी बघा, तुमी म्हाजी गाडी पळयात, हांव मंत्री म्हणून बावटो केन्ना गेल्या 8 वर्सान लावंक ना. म्हाका बावट्याची गरज ना. हांव मनीस, सादो मनीस. हांव हांगा केदार नायक तो म्हाजो मित्र म्हणून आयज आमी मेगा कॅम्प आमी आयोजीत हांगा केल्लो आसा. ह्या तरेचे नेतृत्वाची गरज आहा, जे सादारणपणे कोण म्हणटलो तो आमदार सारको दिसता म्हणून. कोणी जर एअरपोर्टाक ताका पळयल्यार काय खंय पळयल्यार तो म्हणटलो सादारणचो म्हणून हो आमदार म्हणून कोण दिसचो ना. आयज तो ज्या तरेन लोकां कडेन पावता, ज्या तरेन लोकांक मदत करता. म्हाजी स्वताची आईक कॅन्सर आहा, 2-3 एपिसोड जाल्यो. आनी म्हणूनच म्हाज्या सारके मनशाक काल भाशण करतना डिनाक हांवें सांगलें की मुंबयचे डॉक्टराचे ओपिनियन घेवपाक म्हाका जेन्ना इतलो त्रास जाता, सामान्य मनशाचे जिवनाची कितें जातले परिस्थिती हांव सांगूं शकना. आनी म्हणूनच आयज आमी त्या डॉक्टर्स
टाटा मेमोरियल बरोबर आमी कॅन्सराचे हॉस्पिटल उबे करता. ब्रेस्ट कॅन्सराचे 1.5 लाख आय ब्रेस्टाच्या माध्यमांतल्यान महिलांक स्क्रीनिंग करपाक आमी शकले. लंग स्क्रीनिंग आमी करता. बाय डिफॉल्ट आमी लोकांचे एक्सरे करतना आमी लंगाचे ते एक्सरे करतले म्हणजे थंय लंगाचे कॅन्सर संबंधित कितें आहा, कॅन्सराचे टेस्टिंग एंड मार्कर्स आमी बाय डिफॉल्ट आमी ह्यो सगळ्यो गोष्टी फुडें व्हरपाचो सरकाराक आमी ऑलरेडी आमी डायरेक्शन आमचे हेल्थ डिपार्टमेंटच्यान दिल्लें आसा. तुमी मेगा कॅम्पाचो पूर्णपणे उपयोग करून घेवपाची गरज आहा. आयज हे यंग डॉक्टर्स हांव सदां तांकां सांगता आनी ते मान्य करतले की घरान जेन्ना दुयेंस येता, वेगळे तरेचे दुयेंस येवं शकता. आयज पयलीं म्हणटाले हार्टाचें कितें आसल्यार एकदम व्हडलो प्रसंग आयला, पूण म्हाका दिसता हार्टाचे आयज प्रसंग आयल्यार आनी कोणाक ब्लॉक जाल्यार ते पायपलायन आमी कशें क्लीन करता तशें आयज डॉक्टर क्लीन करून तुमकां तरुण मनीस करून आमी फुडें वयता. आयज आमी म्हणटा की आमचे गोवा मेडिकल कॉलेजाचे डॉक्टर्स इतले काम करता आनी आयज ते हांव विसरलो तेंची मिसीस PWD व्हडले पदार आशिल्ली, तिका मुद्दम विचारल्यार जाता की आयज पायपलायन चोक जाल्यार आयज त्याच तरेन आमकां टायमली इंटरवेन्शन जर गावल्यार आमी कार्डियाक आनी इतर वेगळे तरेचे गोश्टी आमी सॉर्ट आउट करूं शकता. आयज आमी एकूच राज्य आहा जे खंय आमी आयज पेसमेकर आनी इवन लीड आमी ताका लीड्स म्हणटा, तेजे शिवाय 8 लाखाचे पेसमेकर आमी मनशाक फ्री दिता. गोवा एकमेव राज्य खंय आमी 200 कोटीचे वयर आमी मेडिसिनां फ्री दिता. आयज आमी इन्सुलीन आमी फ्री दिता. इन्सुलीन कित्या खातीर? इन्सुलीन म्हणजे तुमचे शुगर खातीरूच न्हू, पूण लायफस्टायल चेंज करून ते तुमचो इंटेक ऑफ इन्सुलीन कमी करपाचो आमचो प्रयत्न आमचो आसता. आयज तुमी सगळ्या लोकांनी ह्या मेगा कॅम्पाचो पूर्णपणे फायदो घेवचो. हे राज्य हांवें तुमकां म्हाज्या आईचे उल्लेख सांगले. हांव आरोग्य मंत्री आसून म्हाज्या घरान म्हाका ब्रेस्ट कॅन्सर तिका जाला म्हणून म्हाका कळोवंक ना. हांव हांगा भाशण दीत आहा की ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रीनिंग करा आनी कितें स्क्रीनिंग, पूण म्हाजे स्वताची आई जे आयज गोंय राज्यान जायते महिलाक तेणी फुडाकार घेवन तांकां वयर काडपाचो प्रयत्न केलो, पूण म्हाज्या घरान जो पर्यंत 4th स्टेजार पावंक ना म्हाका कळोंक ना की तिचे ब्रेस्ट कॅन्सर ह्या तरेचे फुडें वयता. आनी आयज आमचे हेल्थ सर्विसाचे डॉक्टरान 2दा तिचें जीवन वाचोवपाचो प्रयत्न केलो. आमचो डॉक्टर अतुल जो आहा आमचो साखळे, आयज तेणी एकदां येवन तिका स्वास घेवपाक जावंक ना. म्हणजे तुमकां एक सांगपाचो मुद्दो की आमचे हेल्थ सर्विसांक बी ह्या तरेचे डॉक्टरां जे जीवनदान मनशाक दिता. आयज तो जर त्या दीस नाशिल्लो तर हांव म्हाका खबर ना ते फुडें कितें जावपाचें. म्हणून तुमी एक लक्षांत घ्या की म्हाज्या जिवनान जे कितें प्रसंग आयला, कोवीड आयले तेन्ना डॉक्टराक खबर आहा म्हाजे दोगूय आयज म्हाका कितें थारायता की हांवें विमान हाडून म्हाज्या आई वडिलांक मुंबय वचून ट्रिटमेंट दिवपाक, पूण गोंय राज्यान आयज गोवा मेडिकल कॉलेजान तांकां ट्रिटमेंट दिवपाचो प्रयत्न हांवें केले. म्हणून तुमकां बेश्टे विश्वास दिता की तुमी हे आरोग्य सेवा आमी प्रजेचे दारा कडेन व्हरपाचो आमचो प्रयत्न. नवीन स्टेट केअर्स म्हणून नवीन प्लॅन इवन देशाचे प्रधानमंत्री कडेन हांवें जे शेअर केला की त्यांची विचारधारा की सामान्य प्रजेचे दारार योग्य तरेची सेवा वयची. स्ट्रोक जर आयल्यार आमी ताका तसोच सोडटा घरा कडेन, कित्याक केन्ना केन्ना मनीस कामाक आसता. आयज आमी नवो प्लॅन काडपाचो आनी इम्प्लिमेंट आमी करतले फुडले 3-4-5 म्हयन्यान की आमी एलायड सायन्सीच्या भुरग्यांक आमी एक स्टेट केअरच्या प्रोग्रामच्या माध्यमांतल्यान आमी घरोघरी मॅपिंग करून जर असले पेशंट आनी सिनियर सिटीजन्स आसल्यार तांकां घरा वचून ट्रिटमेंट दिवपाचें काम हे सरकार करपाचें आपल्या हातीन घेतल्या. विथ अ कॉमन कमांड डॅशबोर्ड जे आमचे डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस आसतले, म्हणजे आमकां कळटलें की सालिगांव मतदारसंघान इतले पंचायती आहा, ह्या पंचायतीन ह्या टायप ऑफ क्रिटिकल पेशंट्स आहा आनी हांकां आमी वेगळे तरेन तेंचे केअर घेवपाची गरज आहा. आयज राज्य आनी विकास हे चालू उरतलेच, पूण त्याच बरोबर फुडले इलेक्शनाचे पयलीं हांव फाल्यां न्हू 24 तारखेक आमचे बाब केदाराक घेवन आमी मुख्यमंत्री कडेन बसतले आनी हे जो विशय जो आहा आनी ताका बजेटान कसलेय बरी बजेट अनावन्स करपाचे पयलीं हे बजेटान सालिगांवाचे आसूंकूच जाय, कित्याक खूब त्रास जाला लोकांक आनी हो त्रास जर आमकां काडूंक जाय म्हाका दिसता ह्याच नेतृत्वाच्या माध्यमांतल्यान आनी केदाराच्या माध्यमांतल्यान जातले. मुख्यमंत्री सहकार्य करतले आनी देशाचे प्रधानमंत्रीचे एक इच्छा आहा की आमी प्रत्येक मनीस मंत्री म्हणून न्हू, एक कार्यकर्तो म्हणून आमी काम करता. सामान्य एक मनीस समाजातलो एक समाजकार्य म्हणून आमी काम करपाचो आमी हातीन जे आमी जबाबदारी घेतल्या ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. एकूच लक्षांत घ्या, ह्या तरेचें नेतृत्व बरें काम करता आनी तेजें जें कितें मनान जें स्वप्न आहा तें फुडले इलेक्शनाचे पयलीं GSIDCच्याच माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता तेणी आनी आमी एकत्र येवन हे हेल्थ सेंटर जे सालिगांवचे लोकांचें एक स्वप्न आहा तें बेगिना बेगीन पूर्ण करपाचो आमचो प्रयत्न आसूं जाय. काल हांव
स्कुलांनी गेल्लो, तेंचे एक डिमांड आशिल्ली हांव थंय येवचो, आमचें स्कूल फॉर द ब्लायंड. म्हाका खरेंच एक वेगळे विचार थंय येवंक लागले. आनी ते भुरगे आशिल्ले 30 भुरगे आशिल्ले. हांव तेंचे बरोबर एक वरभर आशिल्लो आनी म्हाका तेणी प्रत्येक भुरग्यांनी म्हाका वेलकम सॉंग पसून तशें हांव बेश्टो तेंच्या वांगडा टायम स्पेंड करपाक गेल्लो. आनी कितें आहा की टायम स्पेंड करपाक गेल्ल्यार हांव चिंत्ता की आमच्या दोळ्यांनी एक स्टाय जर आयल्यार, इन्फेक्शन आयल्यार आमकां कितले त्रास जाता. आनी तुमी विचार करा, जे भुरग्यांचे जे विजन आहा ते कांय वर्सांचे जे भुरगे ह्या तरेची बी केसीस आहा जे वयतले, कांय 100% ब्लायंड भुरगे आहा, हेंच्या खातीर सरकारान वेगळ्या तरेन कितें तरी करपाची गरज आहा. हांव बरो एक वर थंय रावलो आनी वेगळ्या तरेची भावना निर्माण जाता. हांवें जे म्हाज्या लायफान पळयलां, हांव एक तुमकां सांगूंक सोदता की ल्हान भुरग्यांचे ट्रिटमेंट आमी डॉक्टराक खबर हांव खंयचो विशयाचेर उलयतां. आयज जेन्ना स्वताच्या घरान जें जाता जेन्ना तुका फिलींग येता, डॉक्टरांक हांव सदां म्हणटा की तुमच्या घरान बी जर तशी परिस्थिती आयल्यार आयज आमी जर त्या तरेचे सिस्टम तयार करूंक ना तर आमी फुडें वचपाक शकचे ना. आनी म्हणून ह्या तरेचे लोकांक सरकारान वेगळे तरेन पाठिंबो दिवपाची गरज आहा. चड वेळ न घेता हांव परत एकदां आश्वासन दिता बाब केदाराक की तुजें हेल्थ सेंटर जें आहा तें कसलेय परिस्थितीन 24 तारखेक मुख्यमंत्री कडेन टायम घेवन ह्याच बजेटान मुख्यमंत्री ते अनावन्स करचे की फुडल्या इलेक्शनाचे पयलीं आमी हे हेल्थ सेंटर आमी सगळे एकत्र येवन आमी उबे करतले म्हणून हांव आश्वासन तुका दिता. मागता लोकां कडेन आनी डॉक्टर कडेन बी तुमकां बी तुमी बरें काम करता. आमी तुमकां दर सॅटर्डे संडे कॅम्पाक आपयता, कित्याक आमकां समाजान कितें तरी परिवर्तन करपाक जाय, लोकांक अवेरनस करपाक जाय. आमचे नर्स बी बरें काम करता आनी तुमचो पुराय स्टाफ DHS असो आनी गोवा मेडिकल कॉलेजचे आमचे डॉक्टर जे आयला, हांव तुमकां हात जोडून तुमकां आमच्या डिपार्टमेंट आनी स्टेटा कडल्यान तुमचे आभार व्यक्त करता. आनी परत एकदां सालिगांवचे जनतेक बऱ्यापैकी सेवा दिवपाचो हो आमचो उद्देश आसतलो. आनी ह्याच तरेचे नेतृत्व वांगडा तुमी रावचें. ह्याच तरेचे नेतृत्व जे सामान्य लोकांचे विचार करता. इतलेंच सांगून हांव म्हाजे 2 शब्द पूर्ण करता. देव बरें करूं. सगळ्यांक नमस्कार. आज साळगांव मतदारसंघाच्या मेगा हेल्थ कॅम्प जो 11वो कॅम्प आसा पुराय गोंयांत, त्या हेल्थ कॅम्पाच्या फंक्शनाक आमच्या मदीं हाजीर आसा ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे सर, GMCचे डीन शिवानंद बांदेकर, डॉक्टर शिवानंद बांदेकर, डेंटल डीन डॉक्टर आयडा, डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसेस डॉक्टर रूपा नाईक, हेल्थ ऑफिसर PHC सालिगांव डॉक्टर प्राजक्ता लोटलीकर, जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप, गांवची सरपंच रेश्मा बांदोडकर, माझे फुडें बसलेले सगळे सरपंच, पंचायत मेंबर्स, सगळे डॉक्टर्स, त्यांची टीम आनी माझ्या सगळ्या भावांनो आनी भयणींनो, खरेंच एक गर्वाचो दीस, एक असो दीस की सगळ्या कन्स्टिट्युएन्सींनी आमच्या दारादारांनी म्हटलें जाता की हे मेगा हेल्थ कॅम्प ऑर्गनायज केलेले आसा. आमी हेल्थ इज वेल्थ अशें प्रॉवर्ब आयकला, पूण हेल्थ इज वेल्थ हे करून दाखोवपाक लागून म्हाका दिसता जी इनिशिएटीव आमचे ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे आनी तेंची सगळी पुराय टीम डॉक्टरांनी घेतल्या, ही खरीच एक म्हणजे अश्यो इनिशिएटिव्हांनी केन्नाच आमच्या गोंयांत जावंक नाशिल्ली. फर्स्ट टायम म्हणटा तशें इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा अशे हेल्थ कॅम्प सगळे 40 कन्स्टिट्युएन्सीन घडोवन येतले आनी ताजो लाभ म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी लोकांनी घेवपाची गरज आसा. आमकां जेन्ना हेल्थ कॅम्प आसा म्हणून कळ्ळो तेन्ना आमी आमचे सगळे सरपंच, पंचायत मेंबर्स, आमची सगळी जी टीम आसा ही एकठांय येवन हेजो फायदो आमच्या लोकांक कसो जातलो हेच्या बद्दल आमी हेजेर विचार केलो. आनी म्हाका दिसता आमी गांवागांवांत म्हणजे जाता तितल्या सगळ्या घरां कडेन हो कॅम्प आसा म्हणून आमी तेंचे कडेन पावले. आमी तांकां ट्रान्सपोर्टेशनूय अवेलेबल करून दिलें, कित्याक लाखांनी रुपया आमचे सरकार आनी हेल्थ डिपार्टमेंट ह्या कॅम्पाक लागून मोडटा. आनी जेन्ना इतले लाखांनी रुपया मोडटा फक्त एक गजालीक लागून की आपले लोक, आपल्या स्टेटीचे लोक, आपल्या राज्याचे लोक, तेंचे हेल्थ बरें आसचें, तेन्ना म्हाका दिसता आमचेंय काम जाता. आमी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव, आमी आमचे पंचायत मेंबर्स, आमी फुडें वचून हे लोकां कडेन कॅम्प कसो पावपाचो हेजो इनिशिएटीव घेवपाची आमकांय गरज आसा आनी म्हाका दिसता तें आमकां आयज हांगा पळोवंक दिसता. फुडें वता आसतना ज्या तरेन हेल्थ सर्विसीस आमच्या स्टेटीन ट्रान्सफॉर्म जाल्या
त्यो खरेंच कौतुक करपा सारक्यो. जेन्ना आमचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी म्हणटा की 2047 आमचो देश जो आसा वो डेव्हलप नेशन आनी वन ऑफ द सुपर पावर्स हितून वेचलो वतलो, तेन्ना म्हाका दिसता सगळ्या राज्यांनी आपल्या राज्यांनी हेल्थ लोकांचे हेल्थ जे आसा हेका इम्पॉर्टन्स दिवपाची खूब गरज आसा. जेन्ना आमचे लोक हेल्थी जातले तेन्नाच आमचो देश जो आसा वो फुडें वतलो. आमचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीचे स्वप्न जे आसा हे फुडें वतले आनी 2047 आमी एक डेव्हलप नेशन, एक सुपर पावर म्हणून आमकां पळोवंक मेळटलें. आनी जेन्ना पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीन सगळ्या राज्यांक उलो मारलो, म्हाका दिसता आमचे गोवा राज्य हेंच्यांनी सगळ्याकून पयलीं ह्या उलोक तेंको दिलेलो आसा. आनी ज्या तरेन तुमी पळयलां आसतले आमचे GMC, जर तुमी एक 10-15 वर्सां फाटीं GMCन जर गेल्ले जाल्यार तेन्नाची स्थिती आनी आयची स्थिती जर तुमी पळयल्या जाल्यार तुमकां पळोवन येतलें की आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर आमचे हेल्थ सेक्टरान कितलें काम करता ते. GMCs जाली फुडें वचून जर तुमी सुपर स्पेशलिटी युनिटान वचात जाल्यार आयचे दिसाक म्हाका दिसता लोक जे आसा प्रायवेट, पयलीं लोक कितें म्हणटाले की प्रायवेट हॉस्पिटल प्रिफर करताले, पूण आयचे दिसा बऱ्यांतले बरे मनीस सदांच ट्राय करता की आमी कशे तरी GMCन वचचे, की GMCन अशे सगळे बरे दोतोर आसात, GMCन अश्यो बऱ्यो सर्विसीस आसा, ह्यो म्हाका दिसता आयज आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान दाखयल्ल्यो आसा. तशेंच 1-2 दीस तुमी जर पळयत जाल्यार कॅन्सर हॉस्पिटल म्हणजे एक पावल मारून फुडें वता तसो आमचो हेल्थ सेक्टर गोंयचो कसो नंबर 1 करचो पुराय इंडियेन, हेजेर आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर आनी तेजी टीम काम करीत आसा. 1-2 दीस फाटीं तुमी जर पळयत जाल्यार मिडियाचेर तुमकां पळोवंक येतलें की कॅन्सर हॉस्पिटल ते चालू आसा, तेजें पर्सनली आपूण आनी सगळे डॉक्टर्स वचून इन्स्पेक्शन करप, हें सगळ्याकून म्हाका दिसता इम्पॉर्टंट गजाल आनी तें आयज आमचे राज्याचे हेल्थ मिनिस्टर करीत आसात. आमी खरेंच सगळ्यांक एक प्राऊड फिलींग आसपाक जाय की आमचे सरकार, आमची हेल्थ डिपार्टमेंट, आमचे हेल्थ मिनिस्ट्री एक बऱ्या तरेन आपल्या लोकांक लागून काम करीत आसा. आनी अशेंच म्हाका दिसता एक पावल मारून आमचे राज्य हे नंबर 1 आमी हेल्थ सेक्टर जरूर जातले. सदांच म्हणटा की वेर देर इज अ वील देर इज अ वे, आनी म्हाका दिसता आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराक विलूय आसा आनी इंटेंटूय आसा की गोवा एक नंबर 1 स्टेट करपाक इन टर्म्स ऑफ हेल्थ सेक्टर, आनी तें आमकां सगळ्यांक पळोवंक मेळटा. हांव आनेकदां आमच्या सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या मार्फत, आमच्या सगळ्या पंचायतींच्या मार्फत ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर आनी तशेंच सगळे डॉक्टर्स, डीन, तेंची पुराय टीम जी आसा तांकां देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी बऱ्यान बरो कॅम्प आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां घडोवन दिलो म्हणून, आनी हेजो फायदो आमच्या सगळ्या लोकांनी आयज हांगा घेतलेलो आसा आमकां पळोवंक दिसता. हांव तुमकां सगळ्यांक आयज हांगा व्हडल्यान संख्येन आयल्या आनी तुमी ह्या हेल्थ कॅम्पाचो लाभ घेतलो, हेका लागून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हजी 2 उतरां काबार करता. थँक्यू. देव बरें करूं गोवारेस केदार बाब नायक ह्या मोलादीक विचारां खातीर. खरेंच जशें केदार बाबान म्हळें की एक पावल गोंय सरकार फुडें घालता हेल्थ सेक्टरान, आनी आज पुराय देशांत